हांगा वॉर्ड नंबर 9 आमचे कलंगूट विलेज पंचायतीचे इलेक्शन जे आतां सुरू जाल्ले तेजेर जे बॅलट पेपर आहा तेजेर सगळीं सिम्बॉलां मिसमॅच जाल्ली आसा आनी म्हाजे सिम्बॉल जे टॅक्स आसले ते थंय बॅलट पेपरार येवपूच ना. सो तो तुमी आतां एक तर म्हणूंक शकता की प्रिंटींग एरर, ह्युमन एरर, ते आमी कांय सांगूंक शकना, but it's a big big blunder which has happened and then perhaps for that reason the election for this particular ward, ward number 9, has been called off and we are waiting for the final order from the state election commissioner as when the election will be held. Most likely they have said unofficially that it's going to be held tomorrow, but we are waiting for the final confirmation of the same. Ward number 9 Khabarwada Calangute ह्याचेर एक सिंबॉलाचो इशू जाल्लो आसा. स्वप्नेश वायंगणकराक कॅमरा मेळिल्लो आसा आनी सॉरी स्वप्नेश वायंगणकराक कार आनी मुन्नाक आमच्या कॅमरा मेळिल्लो आसा आनी डेस्क जो सिंबॉल आसा स्वप्नेश वायंगणकराचो एज मिसींग आसा. सो म्हणूंक शकता की आमी हो ह्युमन एरर आसा, बट हेजेर गोवोरमेंटांनी एक हें घेवचें, इन्क्वायरी करची की येदो व्हडलो ब्लंडर ते बी इलेक्शनाच्या टायमार टोटल 950 वोट्स आशिल्ली आनी it is very shocking for us also as a candidate. परत एक दीस मे बी तांकां हें करतले, election may be will be called off for tomorrow. We are waiting for the official letter. पळय आमी हे काय अशें कांय स्टेटमेंट करूंक शकना, but as a candidate I will ask for an inquiry, okay, for why it has happen like that. Actually हांव काल रातचो येयल्लो, तेंच्यांनी म्हाका दाखोवंक ना. एक्चुली ते दाखप आसता सिंबॉल, कित्याक आमकां आपयल्ले इलेक्शन एजंटाक तेंच्यांनी आपयल्ले, ते आपयले आनी तेंची सायनी घेतली आनी तितलेच दाखयल्या. ती स्लिपी ते दाखयल्ल्यो कालूच, जाल्यार कालूच आमी मिस्टेक काडटले आसले. एक्चुली ती गोवोरमेंटाची व्हडली मिस्टेक, तेंच्यांनी ही मिस्टेक दुसरे फावट करपाची न्हू. पयले कॅन्डिडेटाक तेंच्यांनी आपोवन हाडून सिंबॉल दाखोवंक जाय. थंय हांव लोकां कडेन मागता, पाशेच घेया, फाल्यां परतून घेया आनी वोटींग करा. एक्चुअली आयज न्हू वोटींग डे, सगळे लोक उमेदीन गर्दी येयला. In the morning itself 8 o'clock लोक हिंगा क्यू अप जाल्ले, सगळे polling in you know in interest of the village. आयज पंचायत इलेक्शन, गांवचें इलेक्शन, सो खूब इंट्रस्ट जावन लोक हिंगा येयल्ले आहा. But ward number 9 people were disappointed कित्याक तांचे बॅलट पेपराचेर जे नांव आहा आनी सिंबल आहा of the candidate, there was a mismatch, it was not proper.